Four youths, including a college student from Vasco, tragically drowned in the Dudhsagar River at Metawada in Kollam on Saturday, an incident that has sent shockwaves through the local community. The deceased have been identified as residents of Chikalim and Vasco. Rescue teams and local authorities rushed to the spot after receiving information about the incident. Despite efforts to save them, all four youths were declared dead. Police have initiated an investigation to ascertain the exact circumstances that led to the drowning. Further details are awaited as authorities continue their inquiry. आम्ही 7:30 ट्रेनीनसून येले आणि ट्रेन हिंगा 9 तशें पावलेले 9 मागीर आमी थिंगासून सोलून येलेले हिंगा पुलीस स्टेशनाक विजय लिफ्ट गेलो आणि एकलो ट्रक व टेम्पो आमकां हिंगा सोडले मागीर हांवें उदो पयलो हांवें सांगलें हिंगा नाका हिंगा न्हांवपाचें हांव परत घेवन वयतालो तेमकां ब्रिजार तेकू पावलेले आमी मागीर तो हिरण्णा लक्ष्मण तिगू भाव हा पळय तेमी परत येले हिंगा सकयल येले मागीर हांव येलो तेमच्या वांगडा येलो मागीर तेमी भितर गेले न्हांवपाक हे कपडे बी काडून गेल्लो हांव देखू गेल्लो न्हांवपाकू मागीर ते हांवें सांगलेलें थिंगा डीप हा नाका आमगे हायट देखू कमी हा मागीर हांव सायडी येयलो हांव भायर म्हणल्यार थिंगा डीपान गेलो हांव हिंगा सायडी येयल्लो सायडी न्हांवतालो आमी तेगी एक सगळे हे भूत आसले आनी एकामेका हेल्प करपा वचून तेमी देखू बोलले पूण आतां म्हाका सांग तुमी चलत येयले ट्रेनीर तुमचें नांव कितें तेंचें तुमचें फर्स्ट तेमगे व्हडलो भाव हिरण्णा मिडल भावाचो नाव राम आणि धाकटे भावाचो लक्ष्मण आनी तो चवथो आसा तो कोण तो विजय आयटीआय कोण करताले आयटीआय राम आणि लक्ष्मण कोता तुमी आयज आयटीआय चुकोन येयल्ले काय आयटीआयतल्यान सुटी आसली ना आयटीआय आता हॉलिडे हा तेका लागून आयटीआय मंडेसून स्टार्ट जाता तेमी सांगलेले टील सॅटर्डे आम्ही फ्री हा आम्ही या म्हणून पिकनीक तू आयटीआय करता कितले जाण येयले तुमी कॉलेज कोता हांव फादर आग्नेल कॉलेज कोता कितले जाण येयले तुमी टोटल 5 जाण येयले 5 जाण येयले 4 जाण बुडले 4 जाण बुडले तूं एकटोच येयलो मागीर बुडटकीर तुवें कितें केलें हांव बुडटो कितें तेमगे हात पयलो हांव एशको कोता आसले तेमी हांव कितें केलो हांव कितें हेल्पा पळयता आसलो कितें आहा म्हणून मागीर हांव लाकड गेलो लाकड थिंगा पावन आसलें लाकड उडयलो हांव मागीर हांव डायरेक्ट धांवलो आनी थिंगा एक आंटी रावलेले ब्रिजीको तेणी एकल्याक रावयलो आनी सांगलें म्हाका पुलीस स्टेशना सोड म्हणून पुलीस स्टेशना पावलो आनी सगळे सांगले पुलिसाक मागीर पुलीस येयले तोपर्यंत मेल्ले तेमी ओके पुलीस येयलेले आनी तेमकां भायर काडले तेन्ना मेलेले तुवें तेंच्या घरा बीन सांगलें फोन करून तेमगे कॉल येयल्लो सांगले तेमकां आनी ते तिगूय जाण भाव देत जाल्यार ते खंयचे एक्झॅक्ट म्हणल्यार म्हाका ते खबर ना पूण ते हिंगा शिकपा येयल्ले Like, subscribe, and get notified.